टुरिस्टांक आमी प्रमोट करता. पूण ते जे पद्दतीन ते येता, जे सोऱ्याच्यो बाटल्यो, पाल्ट्यो, उदकान उडी मारप, बाटल्यो फोडप, सगळी घाण करप. नमस्कार, हांव महादेव शेटकर, पंचायत मेंबर साकोर्डा पंचायत. हो जो जागो आसा पळय, हाका म्हणटा बाराभूमी. बाराभूमी म्हणजे पलतडी बाराभूमी देवीचें देवूळ आसा आनी हे निसर्गरम्य अशें स्थान आसा. न्हंय गोड्या उदकाची आसा आनी ह्या जाग्यार अशे शेनवार आयतार भरपूर लोक येता, टुरिस्ट. आनी जे टुरिस्ट येता ते कपल्सूय घेवन येता. सो न्हंयचेर न्हाता आनी पेंवता, बाटल्यो, सोरो, विविध तरेची मस्तीपण हांगा चल्ल्या. टुरिस्ट आयलो म्हूण आमचें कांय म्हणणें ना. टुरिस्टांक आमी प्रमोट करता. पूण ते जे पद्दतीन ते येता, जे सोऱ्याच्यो बाटल्यो, पाल्ट्यो, उदकान उडी मारप, त्यो बाटल्यो फोडप, सगळी घाण करप, हेजेर आमचें बरोबर दिसना. कारण ते जीव गणी स्पर्धा, काय गाडयो घेवन येता, थार बी, आनी आलतड पलतड मारता आनी थारीन मस्तीपणा करता. ती गाडी व्हांवन वचपाक शकता, बुडोवन वचपाक शकता, बुडोवन मारपाक शकता. सो लोक काय थोडे अशें समजता की स्विमींग पूल म्हणून हे स्विमींग पूल समजता. स्विमींग पुलाचें उदक जें आसता तें शांत आसता, डीप आसता. पूण हें उदक आसता पळय तें बरी झोत आसता, ताका ताकद आसता आनी स्पिडीन वता. तें व्हांवन वचून मरपाक शकता. अश्यो गजाली पयलीं बी घडल्या, गोंयभर अश्यो घडटा. तेन्ना हांगासर सारको एक अधिकारी जाय पुलीस स्थानकाचे. हे खंयचें पुलीस स्टेशन पडटा? पुणे पुलीस स्टेशनान पडटा. आनी ताका एक मिनिमम PSI आसपा जाय आनी पुलिसांनी सारकी ड्युटी करपाक जाय. आयज पुलीस म्हटल्यार कितें जालां, PCR बी सोडटा, पूण ते कपल्सांक धरता, तुजी आयडेंटिटी दी म्हणटा, पुलीस स्टेशनार यो म्हणटा, लोक भिता, तेन्ना जीव दिता आनी तांकां ब्लॅकमेल करता. अश्यो घटना घडपाक जायना. हें वरिश्ठांनी पयलीं तेजी दखल घेवंक जाय आनी वेवस्थीत करूंक जाय. आयज पंचांनी कांय जाग्यार आमच्या पंचायतीन कांय बोर्ड लायल्या की थंय न्हांवपाक जायना, प्लास्टीक उडोवपाक जायना. पूण बोर्डाक लोक व्हडलीशी दाद दिना. बोर्ड खूब आसा, सिगरेटीचेरूय बरयल्लें आसा सिगरेट ओडपाक जायना म्हणून. कोण आयकता? सोऱ्याचेरूय बरयलां सोरो पिवपाक जायना म्हणून. कोण आयकता? तशें बोर्ड हे व्हडलेशें काम करिना. ते अवघे कोणी मानतले ताका. आनी खरे थोडे ट्युरिस्ट बरे आसता, पूण तेज्या बरोबर एक चांडाळ म्हणून जे येता, मस्तीपणा करपी, हे करपी, नशेबाज, तेंच्या पासून सावधान. आनी हांगा नाका नाका तें घडोवंक शकता. ताका लागून पुलिसाची आतां गरज आसा. दिसाक शेनवार आयतार 5-6 हजार लोक हांगा येवन वता जाल्यार पुलिसाची सद्य गरज आसा हांगासर. आनी साफ सफाई जावपाक जाय आनी अनुचित गजाल कोणाचो भुरगो हांगा मरपाक जायना, व्हांवन वचपाक जायना. हेजी दखल घेवपाक खरी गरज आसा. तेन्ना हें वरिश्ठांनी आनी टुरिझम डिपार्टमेंटान हेची दखल घेवंक जाय. एज अ पंच म्हणून तुमी कितें करतले आतां? स्वता म्हणजे पंचायत करता न्ही. सद्याक आमी थंय कोण प्लास्टीक घेवन येता ताका 10 रुपया फी घेतल्या, बोर्ड घालपाचे आसा, आमचे तसो विचार आसा. वेगवेगळे आमचे उपक्रम चालू आसा, आमी ट्राय करता. पूण ताका ते दाद दिना. आतां अकस्मात गाडी येयले की आमी हांगाच्यान एक 10-15 किलोमिटर आमच्या न्हंयचो बेल्ट आहा, अप टू शिवडे धारबंदा पर्यंत. तितले एरियाक आमी पंचायतीचे मनीस तांकां अडोवपाक शकना. हें पुलीस फोर्सूच जाय. लोक हांगा फक्त हे करपाक येता, उदकाक हे करपाक येता, काय तांबडी सुर्लांक कितले पयस आहा? तांबडे सुर्ला हांगाच्यान एक 4-5 किलोमिटर आसा. भावीक अवघे आसता, पूण मौज मजा करपाक चड येता पिकनिके खातीर. ओके, पुलिसांनी हेजेर लक्ष दिवचें. पुलिसांनी गव्हर्मेंटान दिवपाक जाय. आनी नाका जाल्यार फालतू पुलीस धाडून उपेग ना. ते ब्लॅकमेल करता ते पुलीस आमकां नाका. खरे कायदेशीर तांकां दंड दिवन काम करपाक जाय, अशें पुलीस जाय. ओके. तिकेटीर तुमी नांव बी बरोवन घेता थंय ना? ना ना, टोकन घेता? टोकन 10 रुपया घेता आनी सोडटा. कित्याक तर पंचायतीक आमचें कितें आर्थीक बळ जावचो, कितें तरी प्राप्ती मेळची म्हणून करता. ओके.